काडून दवरलेल्यो. ह्यो व्हडल्यो व्हडल्यो चर्च आसता त्यो आमकां आमी ऑफिसर्स कोण आहात तांकां घालले. कलागडमी चेअरमन आमचे चीफ गेस्ट बाब मास्टरवाज आमी गेस्ट आमचो वायस चेअरमन हांकां व्हडल्यो चेर घाल्यो आनी त्यो धाकट्यो चेर आसल्यो त्यो तेवटेर आसल्यो. हांवें सांगलें चेर चेंज कर आमकां धाकटे चेर घाल व्हडले चेर तांकां दिया मान तेंचो मान तेगेलो जावपाक जाय सन्मान तेंचो जावपाक जाय आमकां रान चेर ही देख आमी आमच्या जिणेंत पाळपाक जाय. हांवूय बीन एका नाटकाचो भुरगो म्हजो बापूय एक व्हडलो ड्रामा डिरेक्टर आसलो आनी गोंया एकूय गांव ना ज्या गांवांत तुज्या वांगडा नाटक करून आमच्या गांवांत दोन व्हडले नाटककार केले. एक नाटककार म्हळ्यार सुर्या वाघ आनी दुसरो आमचो शेजारी बाब जासित वाघ. हे दोनूय डोंगरीच्या गांवांत दिल्ले मानाचे कलाकार. पण ते जेन्ना हांव म्हणटा की कलाकार आपल्या धंदीत जे एक जासित वाझाची ल्हानशी स्टोरी सांगता तुम्हाला. जासित वाघ एकदा गाडी चलयतालो आनी गाडी घेवन वयतना वयतना ताणें गाडी मोकली आनी तो पडलो. लायटीचो खांबो मोडलो. खांबो मोडलो म्हणून तेजेर केस जाली. केस जाली जाल्यार जो वकील येवपाचो आसलो तेजे हें घेवपाचो जबानी घेवपाचो वकील म्हणपालो बाब जाती तुका एक्सिडेंट कसो जालो. आपूण नको म्हणपालो कसो जालो म्हाका उगडास ना. तो म्हणपालो म्हाका अशें दिसता तीन राती तूं तियात्र करतालो रातभर जागरण जालें तुका आनी सकाळीं तूं वयतालो तेन्ना मदींच तुका जागरणांत घुंवळ येयली आनी तूं लायटी खांब्याचेर आपतलो. वयी आरे पूण थिंग कोणूच आसलो मरे हें तुका कसो गो मरे हा तुका उगडास जाय म्हणपालो. म्हाका दिसलें हांवें बाय परत मारली की मोदी रेड येयलो म्हणून मोदी तूं येयलो दिसता म्हणून हांवें मारली ती गांव. सज्जय दिसता आसपा लागलो जिवीत हातान हातून रावपाक जायना म्हणून तो उठलो आनी कोड रेडियन करून भितर गेलो. खरो आर्टिस्ट हो तो आनी आमच्या तियात्र माध्यम अशे कितले तरी व्हडले व्हडले आर्टिस्ट केल्यात जे आर्टिस्टाचो उगडास आमकां सदां काळ रावतलो. दिसता न्हू आज कला अकादमीच्या तियात्र कॉम्पिटिशनाचे आनी कातार कॉम्पिटिशनाचे प्रायज डिस्ट्रिब्युशनूय हिंगा जावपाचे हांव. कला अकादमीचो अध्यक्ष नात्यान एक गोश्ट म्हाका तुमकां सगळ्यांक सांगून दिसता ही बरी गोश्ट पूण हें डिसिजन आमी आयज न्हू बरें 15 दिसां पयलीं घेतलां. म्हाल्यार कोणी म्हणटालें पंचायत इलेक्शन आनी तुमी नवें डिसिजन करता काय म्हणून तो पोरणेंच डिसिजन हांव तुमकां सांगता आयज घेवन आसा त्या डिसिजनाच्या फाटल्या कितलीशीच वर्सां तियात्र हेतून तुमी भाग घेताय. 10 वर्सां जाली तितलीच प्रायज आहा. प्रायजान 1 रुपया सुद्दां वाडोवना. कला अकॅडमीन अशें डिसिजन घेतलां की ह्या वर्सा पहिल्या तियात्राचे प्रायस जर 10,000 आसत ते अंदूच्या वर्सा 20,000 जातले. 5,000 10,000 जातले. एक्टींग तांकां मेळटा 1,000 तुमी प्रायसान 2,000 जातली. त्या सगळ्या प्रायजांनी वाड जातली. तेच भशेन तुमकां फकत एक सर्टिफिकेट आनी हे आमी दिवचे ना तेज्या वांगडा एक बरो मेमेंटो बीन असोय कला अकादमी तुमकां दिली. कला अकादमी ही तुमची सगळ्यांची आहा. ही आर्टिस्टांची आहा. ही गिरेस्तांची ना. हांव हिंगा बसलां फाटले की दीस कितले तरी लोक येताय येता तो म्हणटा आवय चेअरमॅना ते बीन लायफा फस्ट टायम चोयलो आमी म्हणटा. हांव जालें फस्ट टायम न्हू आतां तुमी डेली चोयता. कित्याक ही कला अकादमी तुमची कला अकादमीचो अध्यक्ष तुमचो हे आमच्या सरकारचे आसा जे म्हाका अपॉयंट केला ते सरकार लोकांचे आनी लोकांची कला अकादमी लोकां मेरेन व्हरपाक तुमी आमी सगळे वावर करया. आमकां हो कार्यक्रम आयोजीत करपाक तियात्र अकॅडमीनूय बरें सहकार्य दिलां. तियात्र अकॅडमीचे बद्दल जॉन बाब तुमी सांगलां हांव तुमकां उतर दितां. येते त्या कांय दिसां भितर अकॅडमीच्या एडमिनिस्ट्रेशनाचो जो प्रॉब्लेम आसा तो प्रॉब्लेम आमी सॉल्व करतले. परतून एकदां तुमकां सगळ्यांक अनुमोदीत परबी दितां. जेन्ना संस्कार जाला त्या सगळ्यांक तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव माया मोगाचे नमन करतां आनी म्हाजी दोन उतरां चुकयतां. देव बरें करूं. या फुडें आमचो प्रोग्राम आसा प्रायस डिस्ट्रिब्युशन आसा 37 तियात्र.